येरांच्या दुखीच्या विशयांत तूं नियाळ मागताना तुजें गामाण तो वडिना, तुजें गामाण तो बिलकूल वडिना. प्रेज द लॉर्ड. ताका जायना त्या दळाक सैतान घाल करता, पयसोसून दोऱ्यार बांदता, शिमटी खण येता, ताच्यात खणान घाल गुंडयता. अळे म्हाका जायना न्ही वडूंक गामाण. ताचें मत येरांच्या कश्टांनी भुरग्यांच्या शिकपा वयर थंय, आनी पतिनीच्या कश्टां थंय, आनी शेजाऱ्याच्या कश्टान थंय, आं तांतू राठवळेन बुडल्याने म्हाका गुंडोवंक जायना आनी आळ कितले आतां सैतान लुसिफेर म्हाका खोट घालता ताचें गामाण ओडनांतल्याक. म्हाका जायना आळे सैतान म्हाका आळ समज दिमी घालयता, जेवंक सोडिना, सॉरी म्हूण म्हाका म्हणटा लुसिफेर. देखून हांवें खालें करचें आतां कशें ताचें गामाण, हाचें गामाण, लुसिफेराचें गामाण कोणाक वडूंक जाय, आं वडूंक जायना तिचें गामाण. ती सगळ्यांची सेवा आनी प्रकरण आसा लुसिफेराचें. आं लुचीबायचें गामाण कोणाक उडूंक जायना. जतुबायचें, बिज्जूबायचें, तेजूबायचें गामाण ओडूंक जायना. ती तांच्या मो आं येरांच्या विशयन ती तांचें गामाण बुडोवना. त्या दळाका कोत्ता देखून बिज्जूबायक वो खटीन देड म्हटल्याक दाडलो. सैताना बेगी मोठो म्हळ्यार तो बारीक इंत्रळो तो, ताका कोणा लागीं धाडचें, कोणा लागीं, आं बिज्जूबाय लागीं. आनी एकलो हांव मोठो सैतान उरले परा लांब ते प्रेजनान म्हजे बरी ह्यो मोठवे सैतानात मोठवे शिमटी बारीक खाण ओडले, दोळे ओडले, जीव धाकटो मंड ओडलो. हे सैतानात ललान मोठव्या कसताचे ते सोरोपात पळय, थोडे लांब लांब आहात, वीक सड्डना, थोडे ल्हान आसात ह्या दिशे कोशे सप्तात कोत्ता आनी वीक येगी लागता. कळ्ळें की तुमकां? तसले मोठव्या कसताचे सैतानात थोडे ते कोणाक धाडचे ताणें लुसिफेरान कोणाक धाडचे नाडूंक, कोणाक, आं येरांच्या कश्टा वयर गामाण दिल्ल्या लुसिबायक, तेज्जूबायक, बिज्जूबायक, लेत्तीबायक, आं आलिसबायक, आनी कोणाक, पावलामाक, आं दुमगामाक, सिरिलामाक, आं अंकांपुरा, पावलामाक, सिप्रियामाक, तांकां आनी आमकां कोणी जाता एकलो पेंकाड मोडलोय जाता, आमी की पडटा म्हणून करता ताका पळय. तशें देखून ताचें गामाण देखून आमी खालें करचें आतां, आमी खालें करचें आमचें गामाण खंय आसा जे आंग बरें करच्यांत आसा जे आनी एकल्यान बरें करता पळय, ताणें बरें केलें म्हूण सांगच्यांत आमचें गामाण आसा जे ताच्यो कोडी काडच्यो, ताणें तशें केलें आनी अशें केलें म्हूण नजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमी कार्यां करचें आमचें गामाण खंय आसा जे आंग बरें करच्यांत आसा जे आनी एकल्यान बरें करता पळय, ताणें बरें केलें म्हूण सांगच्यांत आमचें गामाण आसा जे ताच्यो कोडी काडच्यो, ताणें तशें केलें आनी अशें केलें म्हूण नजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देखून देवाचें उतार सांगता आमची मोत केंद्रीकृत करीजय म्हणून. आमची मोत कॉन्सन्ट्रेशन करचें, फोकस करचें, फोकस येरांच्या कश्टा वयर येरांक कुमो केल्ल्या विशयांत आनी मदर तेरदान कशें कुमो केलें ह्या गणिता वयर आमी फोकस करचें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. वय तुजीं चिन्नां देखून केंद्रीकृत करचें. हेब्रेव बरयल्या पत्रांत 3:1, फोकस युअर मायंड, फोकस युअर अटेन्शन ऑन द गूड दॅट यू आर डुईंग अँड अदर्स आर डुईंग. प्रेज द लॉर्ड. फोकस येब्रेवांक बरयल्यांत 3:1 तिसरो अध्याय पयलो श्लोक. या पासून भक्तिवंत भावानो, आं या पासून भक्तिवान भावानो देवाच्या आपोवण्याचे भागीदार जाल्ल्यानो. देवाच्या आपोवण्याक तुम्ही भागीदार वांटेली जाल्यात, काम सुरू केलं बरें तुम्ही. आमकां लाभलेल्या भावार्थ्या उद्देशी, आमकां लाभला तो भगवत भावार्थ्या उद्देशी मानून घेतिल्ल्या आमच्या धर्मदूता आणि श्रेष्ठ याजका जेजू क्रिस्ता तेन तुमचे गामान वरा. जेजू क्रिस्ता तेन तुझे गामान केंद्रीकृत करा. प्रेज द लॉर्ड. युअर माइंड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू क्रिस्ता ताणें केल्ल्या बऱ्याचेर आणि त्याच्या फाटल्यावदारांनी केल्ल्या बऱ्याचेर ताचेर तुझे गामान दवर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तुजें चिन्न जेजूचेर दवर, जेजूचेर दवर. ताळें कांय जायना केन्नाय जेजूचेर दवर. तिमोतीक बरयलें दुसरें पत्र 2:8, 2:8
మెల్లంతలో ఉటయలో జేసు క్రీస్త్ మెల్లంతలో ఉటయలో జేసు క్రీస్త్ దావీదచ సంతతి సోమును ఉగడాస్ కర్ ఆ హిస్ హౌ పరగడతంతి సువార్త ఆవ పరగడతంతి సువార్త ప్రైజ్ ద లార్డ్ అనేటి వచ్చ మెల్లంతలో ఉటయలో జేసు క్రీస్త్ దావీదచ సంతతి సోమును ఉగడాస్ కర్ ఆ హిస్ హౌ పరగడతంతి సువార్త ప్రైజ్ ద లార్డ్ దూసరా జేసు చెర్ కెంతు జిచిన కెంద కత కర్ వై ఉడాస్తోరు ఉడాసంత జేసు చెత్తు జేసుతో తుడాస్తోరు ఫిలిపి గరంబరి లేపత్రాంత ఫిలిపి గరంబరి లేపత్రాంత సోతు అధ్యాయ ఆటో శ్లోక్ 4:8 సోతు అధ్యాయ ఆటో శ్లోక్ ఆమె గమాన్ ఖ అసజే ఆమె ఉడాసంత కాలే అసజే ఎంత సంగలం ప్రైజ్ ద లార్డ్ హల్లెలూయా శకి బావా బైనిను జే కితే సత్ అని జే కితే మర్యాదేచే నిర్మళు నిర్మళు నితిచే నితిచే మోగా పాత్ర మోగా పాత్ర అని బరే మోనా పాత్ర అని బరే మోనా పాత్ర తషెన్స్ ఉత్తమమును లెక్చే ఉత్తమమును లెక్చే అని హొగ్లిక్ ఫౌజ్ అల్లే అని హొగ్లిక్ ఫౌజ్ అల్లే కర్నియో తసల చెర్ తుంచే గమన్ వరా ఆ హొగ్లిక్ మెచే తలే బరే ధ్యాన్ కర్తా బలే హొగ్లిక్ ఫౌజ్ అల్లే మలర్ ప్రేజ్ వర్ది అంతూ అసలా కామాని తుమ్చే గామాన దోరా కరెక్ట్ సంగ్లా ఏం 4:8 ఆమె కెదాళే ఉడా స్టోరియా కెదాళే ఉడా స్టోరియా ఆమె కెదాళం కథాళ్ళు అయినా ఫిలిపియన్స్ 4:8 ప్రేజ్ ద లార్డ్ హల్లెలూయా వై దేకును ఆమె తాళ్ళు సుడిచేదలేరు అతయకులో బుర్గోమణాలో ఫాదర్ ఆల్ ద టైమ్ ఐఎమ్ ఆన్ ద ఇంటర్నెట్ ఐఎమ్ ఆన్ ద కట్ నెట్ వై ఆత ఆయన కట్ జాలేంగి తొడేటి ముఖార్ కేసినాంత పాటిని సొట్టాత్ తొడేటి పాటినాంత్ ముఖార్ సొట్టాత్ వై తొడేటి లూసి బెరచే స్టైల్కి అంగ సింగాన్ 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 లూసి బెర దోను అంకన్ సో లూసి బెరచే స్టైల్ అంగ కలెం గమ్ము గల్న వచ్చాం సొట్టాత్ సింగా అని మిజలకి బెసంగోన్ కాయలో ఆ మాత్ర దొరికిన సింగాన్ తొప్పులి ఆత కాళే ఆతా తొప్పులి సింగా పడే లూసిబెరాచి దోన్ మొడ్లింది ఇంత కళ్ళంగి కళ్ళంగి అళే దెకును ఆమె కాలేంకరిజే ఆమ్చి మోతిచే మేనేజ్ యువర్ మైండ్ మేనేజ్ కరిజే కసే బ్యాంక్ మేనేజ్ కర్తా తంకా రీణ దితా అంకా రీణ దీనా అంకా వాడుకణేతా తంకా వాడుణీ కర్తా కసే మేనేజ్ కర్తా పడేతో తసే ఆమె మేనేజ్ కరిజే ఆమ్చి మైండ్ మేనేజ్ కరిజే కాలే మేనేజ్ కరిజే మైండ్ మేనేజ్ కరిచే ప్రైజ్ ద లార్డ్ ప్రైజ్ ద లార్డ్ అవై దేకును మాధ్యమ తావును మీడియా తావును టీవీ తావును ఆమె కోస్రో బితర్యం సొడును జో యా దిసాని ఆ మస్తు దుఃఖిన్ తుమ్కా సంగతా రాతి ఫోన్ కర్తాత్ మాకా ఇక్రావర్ అంచేరు అనిపురా ఆమె నిచ్చే ఆమె ఉడిచే పంచారు నిచ్చే ఎగ్గి నో సడే నో దాసం చెబితారా ఆమె నిత్తాం మాగడే మును మాకు రాత్రి ఉటంగా మాగ్నాక్ తేదాడ ఏక వరారు పురా ముజా పుతాకు నీత్ పొడా నాము పూతుమళాకేదో పూతు సోర్ సంసో ఆమె చూసాయి ఎంబీబీఎస్ కర్తా కొన్నాము సోర్ సన్ సాతోర్ సంసో మాకు రాత్రి పోను తో నీదనాము అని నీదన కాలేక మాగి చెడాకడ దీమునిచే అత ఉటం దాలం గుజి కరుంగ చెడ అక్కడ ఊలొచ్చాము కేదాడా రాత్రి ఏక వరారు దోరా దొన్ వరారు అని ఊలోంచి చెరికాడే కాలేం పడైతే అయిపోతాము నూను కాటూను అంత కాలేం కడతా ఏక్లో యో అంటు ఏక మాతర సోషం సైతాన చెంపరా ఏక కెదాళే ఏక విలాన్ ఏక హీరో అని పడేలో జీరో అవై సంగలేం పడేలేం పురో హీరో కళ్ళంగి ఆత వై దేకును మాకా రాతి బుర్గ్యా నీతి పడనా ఫోన్ కడతా పడే తంకా పనిష్మెంటా తంక ఒగెత్రా ఉన్నాం తాని దొన్పరం తీన్ వరం చేరు దింబిగాలన దేవి కౌసో తెరుసుమనుక దేకును ఫోన్ కర్చా వెళ్ళాం ఉడాస్తోరా జర్తర్ ఫోన్ కర్న మకాయి కళ్ళా తేం కాలే ఫోన్ కెళ్ళే ఆతం చూడేటి దుష్ట శక్తి నన్ను కెళ్ళే తే మాకు కళ్ళా తెదా టంకానా అసేం టీవీ పడవను బుర్గ్యాడు ఉలేతాం బుర్గ్యాడు ఉళ్ళంతా నీదో జబరి కర్తాం తక్షణం చెరుకో నిదిలో పైలే సై నిదో నాకు దూసరే సాయి అని ఉటం బస్లా చెరుకో తశే దేకు తుమీ ముజ్జ సంగే పైలే తాని టీవీ పడ అందాలందలేరు తుమ్కా 3 మహిన దీపి కలిసి తెరుసు ఉండవు
ताका टी व्ही पळोवंक सोडिल्ल्यात. हांव स्ट्रिक्ट म्हळ्यार स्ट्रिक्ट, नाजाल्यार तुमी सुपिरियर डायवोर्साचे तशें वय देखून पयलें सांगता हांव काल करता, मागीर तुमकां तेर्सिता हांव म्हणून 3 वरां दिमी घाल देवी कळचो तेर्स म्हणोंक का, सांजे 8 वरांचेर न्हिदोंग येच्या पयलीं परतून दिमी घाल म्हणोंक का. तशें तांतू वी हिरो आनी विलन म्हूण आसतात, आनी तो विलनाक तो दोन सार म्हूण दाखोवच्या खातीर ताका नमोण करतात. ताणें येवचें ह्या रॅबिटाक हाच्या मोगाच्या इश्टाक हांगा धरून ताची सुकुरनाळी भायर काडचें, पोटांतलें खाळीस काडचें, अशें काडचें पुरो दाखयलां. हें ल्हान भुरगीं पळयतात पळयतात एसोसिएशन ऑफ आयडियाज, एसोसिएशन ऑफ आयडिया. आज इस्कलांत एका भुरग्यान ताका गुजी केलें, तो ताका राती दिसता आनी सैतान बरीच्या रुपार येता आनी ताची गुमटी धरता, हाचें खाळीस काडल्या बरोबर म्हाका भियेता उठोवन बसता, मागीर न्हिदत ना. फाल्यां न्हिदोंक येच्या पयलें यंत ताचे उडास येता आनी न्हिदोंक ना. परवायन तशें यंत तें काडीचें जाल्यार म्हाका फोन करचेत तुमी, नातल्या सादार म्हणटा तें काडूंक जायना. म्हाका जाल्यार भुरग्यां कडेन उलोवन तांचे बरीत उलोवन एक्टींग करून उलोवन ताका सांगूंक आनी ताचे मतींतलें काडूंक जाता, म्हाका न्हिदोवचें बरी जाता. कळ्ळें गे? देखून आमी म्हणटा देखून टी व्हीचेर पळयतना तुमी बसाचे आवयन बसाचे अल्यान खाली आयल्यार टी व्ही ऑफ करचे, वोट बुकाणें पुरो म्हणाचें. देखून 12 वर्सां म्हणसर कोणी आवय भुरग्यांच्या वटा टी व्ही पळोवंक बसना जाल्यार ताणी हांव त्या भुरग्यां कडेन सांग, भुरगीं सत्य सांगतात मम्मी बसतली ना जाल्यार दिमी घाल तेर्स कर प्राजीत वय मिडिया. देखून माध्यमांत हांव कळलें खस्ताळे येता. आतां यूथ आनी पोरयो एकलो सी ए करता, सी ए करचो भुरग्याक पयलीं जाला हुशार भुरगो खोंडापटे मार करचो बुदवंत. हांव तांच्या दोळ्यांक पळयतां तोंडाक पळयतां आनी तो कितलो मार काडटा म्हणून लागीं लागीं सांगचेतल्यान देवान म्हाका कृपा दिल्या, ताचें तोंड पळोवन कृपा दिल्या. चेडूं म्हळें कांय शिकाना उडासाचें सगळें हाडूं ना म्हणली पोर भुरगीं हांगा बसतना ते चेडूं म्हजे कडेन सांगलें म्हाका 96 मेळ्ळें पोरू हांवें आयिल्लीं बाजार अशें म्हाका 96 मेळ्ळें उडासतना म्हणून आयिल्ली म्हूण. हांवें सांगलें बाय तुका हांवें केल्ल्याक तूं म्हाका इल्लेशें घालून दिसले म्हाका हांव विचारता म्हळें तें करता की हांवें तुका आतां म्हजो टायम दिलो आनी तूं दिलो करता म्हणलें तर तुवें हांगा एक घंटो रावचें हे ग्रूप येतात पळय तांकां तुवें सांगाचें तुवें सांगलें पावर आसा हांवें सांगलें ना सांग तुवें आतां म्हजे कडेन काल सांगलें तें सांग बरें एक लाडू म्हणलें म्हाका उडासना हांव 3-4 मार्क काडटलीं पाद्राबाड आडशीन आयलीं पाद्राबाड म्हाका पयलें म्हळ्यार जेजू म्हज्या सांगात आसा आनी म्हाका मार्क काडूंक जाता जेजून पार्शलिटी करूं ना तांकां दिल्ल्याच्या चड उडास दिला म्हाका मॅथ्सान बरें मार्क काडूं जाता म्हूण हांवें 12th सेकेंड पीसीन 96% काडूंक जाता गी काडा पळ्या काडा पळ्या. त्या भुरग्यांनी कितले खर्च काडचे हांवें सायन्स काणिल्लो मनीस आमी वाचिल्ले कोलें वासीचे तीन ट्रिग्नोमेट्रीची फॉर्मुला आसात कॅल्क्युलसांत डिफरन्शिएशन आनी आतां कोलीन कोस्ट तें करूंक हे कितलेशें सुकलें जाल्यार गेलें कितली फॉर्मुला तुज्या मांड्यान दोन काडयचें तुवें कितली फॉर्मुला ती बाय पार्ट तक्षण येजें जाल्यार हे न्ही हे म्हूण येजें जाल्यार ल्हान ल्हान सूत्र आसात कितली दोन काडयचें म्हज्या जेजू सदांनी त्यो सकाळीं संजर सकाळीं संजर अशें बसाचे उडास काडचे वासून जो उडास काडचे आनी हें अशें त्याच्या भुरग्यांक सांगलें हांवें आनी तें भुरगें जुनांत दिता आयिल्लें बारीक बरें जालें घट्ट बसलें भुरगें 6-7 वरां शिकपता म्हळें 6-7 96% काणयलां जालें त्या भुरग्यां आनी सांगलें उरलीं भुरगीं अशीं पळोवन नाहलीं उडास ना म्हणलीं भुरगीं आतां उरलीं घरा गेल्लीं थोडें घेवन सांगलें म्हाका पोर आतां म्हजें बरें पोर आयिल्ल्या उपरांत बारीक बरें शिकता म्हूण कशें शिकचें म्हूण शिकोवन दिलां तांकां तशें कळ्ळें मोगाच्या न्हू आतां आमी आतां मस्त जाणां सुणो मांयक आनी प्रकश्टितात खालें पळोवन टी व्ही पळोवन तें सुणू मांय कडेन अशें रावन उलयता देखून आतां जें सुण आयलां अशें पळयलें मांय ती आनी तिका गोमटी गुंडोवंक जाचें जाल्यार उडणी उठोवन जावचें जाल्यार मांय येणे येताली तिका गांठी दूख आनी गुमटी दूख तांचे कडेन तुजें खालें अशें हांगा उलोवचें खालें खाता ये सुकें मातली तिकडे गी या तरल्यांचे कडेन भटचे भजे गी मोगें गे ताचे बदला मांय काले रांदया म्हणून अशें रावन उलयता आनी पालो आतां गुंडोवचो वो पालो गुंडोवचो खंय जावन आयली सोयी काल्यांत सासू भाऊत अच्छा है ती सिरियल पळयली सासू न्ही सूण भाऊत अच्छा है सूण भाऊत अच्छा है तें पळोवन म्हळ्यार अशें गुंडोवचें सूण अच्छा हें पळोवन हांगा कच्चा करता
थोडी माय येता पुता कडेन सांगून दिवन सुणाक आनी परत दुखयतात कशें माय ही व्हडली माय काल पळोवन सिरियल पळोवन तांतून ती माय पळय पुरो पुता कडेन सांगून दिवन सुणे पयस करता आनी माय केदाळे बिस्कूट बिस्कूट खावं इका बिस्कूट खावं आसलो पुता कडेन सुणेची दुरा सांगची आं आनी पुतकालें करता मायक पयसो धरता आं सुणे बायले पयस दवरता उठताना बरतना उठता बरतना आस्कार उस्कार म्हणटा सुणेक उजी करता आनी मायक बिस्कूट हाडून दिता तें बरें करचें गी सिरियल पळोवन देखून अहली सिरियलां पळोवन जो अहली सिरियलां पळोवन जो पळोवन जो बरी आसूंक करची कुटुंबाक सांगात हाडची थंय सिरियलां पळयचे हे मायक कशें करून पालोवंक उठोवचो कालें खरें मागी तें हांव आयल्यार तें कनेक्शन काडटा घरा तुमच्या घरा आयल्यार सिरियलां पळयताना कस्ताळ येवलें कस्ताळ आमी पळयताना पळय कस्ताळ गी म्हण चिंता हांव आतां एक पद आयलें बरें अशें खुशी जालें जाल्यार आमचे रायवन पात्रा पडी बसोवन बरें करी पद डांस करचें आनी बरें करना आनी पुरो ताच्या बदलाक पोर आमी टी व्ही पळयता हलकाट जवानी हलकाट जवान ह्यो काल आयकता टिवीचेर आनी हे पळय हलकाट खंय हलकाट खंय पद आणी आनी पुरो गोवोरमेंट सोडटा घेवन पुरो उतरां घालूंक पळय गे खंय न्ही पुरो पद आयल्यान पळय भुरग्यांक शिकयतात हो न्ही पद आयल्या सावन तुमी रेडियो ऑफ करचे टी व्ही ऑफ करचे नातल्या भुरगीं म्हणटात फाल्यां सकाळीं पळय दिना जाल्यार हलकाट हाळे हलकाट पळय आनी काल म्हणटा ती खोली उतरां येबा ते पिक्चर हें करच्या खातीर आयकोच्या खातीर अशें जे आमी ते आयकूंक ना देखून टी व्ही तावन कस्ताळ भितर सोंग सोडून जो त्या जाळ्या मात्र आं नातल्यार नातल्यार फाल्यां सकाळीं तुमचें पिलकाट आलकाट जवानी आलकाट जवानी तुमचें पिलकाट म्हणटा की ना पळया त्या जाळ्या आमचें लायफ खण्ण काडट ताचें शिकाप खण्ण काडट वैगिनी पळया देखून टी व्ही तावन खाली बरें आसल्यार भुरग्यांक आपयचे तुमी हें पळया म्हणाचे प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आं आमकां सेमिनारींत इंग्लीश पिक्चरां पळोवंक आसतलीं इंग्लीश पिक्चरां आनी एक दीस हांव येता हांवें कोणा भाग्यवंत म्हूण चिंतलो गी कोणाचे ब्रीत ताणें केल्ले ब्रीत करूंक हांव चिंतलो गी आनी ताचे ब्रीत उतरांनी करण्यांनी जावंक आशेतलो गी तो म्हज्या हातान सिरकोन पडलो हांव कितें लायट पेट्टा म्हणून हांवें थोडे पडे ऑफ करून घेतले आनी आतां म्हळ्यार सांजेर जाता आनी एक लायट आमच्या घरान पेटल्यार सुपिरियराक कालें केल्यार राग येना कालें केल्यार राग येना आतां थंय इल्ले पयशे वचून तुवें बोंड हाडून पिये आं बोंड पियलो बरो जालो म्हणटा का राग येना ताका आनी खंय राग येना पटाकणी केल्या खंय राग येना लायट म्हण राती घाले तर राग येता तो ऑफ करूंक जावता सगळे लायट ऑफ करून येवन न्हिदता भारी राग करंट वेस्ट करून जो करंट ना म्हणून कितल्या जरांक कुटुंबाक करंट ना म्हणून भायर राग आनी तशें हांव लायट ऑफ करूंक येतलो लायट ऑफ करतना त्या टी व्हीच्या हॉलांत राती लायट दिसता आनी हांव लोव अशें मांडो घालून पळयतना आमचो रेक्टर बापू टी व्ही पळयता टी व्ही पळयता रेक्टर बाब वडील ताचे तो आमकां इतलो बरो आमच्या खातीर जीव दिल्लो मागण्याचो मनीस आणी अशें केलें न्ही म्हणून म्हाका सगळी रात न्हिदत ना आनी खा जालें उरलें आनी खा जालें उरलें आमकां हे अशें करतात न्ही म्हणून ताका उतर हांवें पळयलें ताका उतर तो पळोवन था टी व्हीचेर हांवें फाटल्यान जणेल काडलेलो तिडलें आनी सुद्दां गेलो मागीर दुसरे दिसा म्हणालो म्हजे कडेन ताका कुत्र हांव आयलो पळयलां खांय कुत्रां तो म्हणालो थंय एक सी डी आसा ती तुमी पळयत म्हणून ती सर तुमकां पळोवंक हांवें म्हाका एकल्यान दिली तुमकां फाल्यां ह्या दोन म्हयन्या पिक्चर पळोवंक हाणें ती सी डी पळया बरी आसा म्हणून म्हळ्यार सगळीं पिक्चर ताणें पळय ताका तो इतलो मागण्याचो मनीस इतलो वांजेलो असो मनीस ताका टायम ना जाल्यार आमच्या मोगान आमच्या मोंड्या भितर कस्ताळो आसात म्हणून सगळीं तो ते सगळी टी व्ही जाता आमी सगळें पिक्चर ताणें पळयलां खालें पाडार जालें तो आमकां दिना देखून बरें आसा म्हणून ताणें आमकां पळोवंक सोडलें आज आमी कितलीं आवय बापय तशें करता हांव आमकां टायम ना भुरग्यां सांगता बसोवंक देखून भुरग्यांनी वॉच करतना टी व्ही पळयतना तांचे टी व्ही खंय भुरग्यांक पळयतना कार्टूनां तें पळयतना कहली स्टोरी कार्टूनान दितात लगड काडची गी कुणी करची गी पळया काल हांव आनी पात्रांव एका गरजेवंताच्या फंक्शनाक गेल्लें हांव थंय स्टेजीर पावस आयलो लायट आनी आसा पावसाक दोर येता हीं भुरगीं पांच जाणां भुरगीं व्हडलो व्हडलो इस्कॉलांनी शिकचीं भुरगीं
तेणें पडली कागदां त्या लायटाक घालन तें पेटयलें जाल्यार सगळें स्टेज उलपणी ती आली आनी ताच्या भितर घालतात ते लायट अशें दवरतात पळय ताच्या वयर हांव म्हजी दीस थंय गेली कितें दोर येता गे म्हूण मागीर ताचेर आपण सांगलें आटी काल करतात पळय ती म्हूण मागीर दोन सोन ताणी डिस्कनेक्ट करून आनी बरं थंड केलें पळय आमची भुरगीं हलकाट जवाणी ही पिलकाट कली जवाणी कली जवाणी आं आमी चिंता अर्दें पॅण्ट घालून त्या भुरग्यांक व्हडलें व्हडलें मोलाचें ब्रँडेड ब्रँडेड वस्तूर गेल्ले लक्षणां व्हडल्या इस्काला गेल्ले आसतना आमची भुरगीं काले म्हणून आं हिरो हिरो म्हणून तांच्या मांड्या भितर झिरो बरीं भुरगीं जाल्यां तीं येता हांकां तीं गी पुरा पळयलीं ब्रँडेड शूज घाल्लीं एका शुजाक दो दोन हजार आसा कोण ना फंक्शनाक आयल्यान बरें बरें वस्तू घालून ही आनी आमची ते हळ्ळेचीं भुरगीं पुरा हे कडेन बसून तांचे गेम बेलून काणे पुंगतात हें करतात तांकां रक्तांत आयल्या हांकां टी व्ही आनी पुराक घालून ही अलकाटी जवानी आयला वय आतां कळ्ळें गे आमकां मिडिया इनटेक म्हळ्यार माध्यमां जावन टी व्ही जावन काल हें भितर येता गी म्हूण पळयजे कसताळ जाल्यार भितर कण्ण उडयजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मणयांचो ग्रंथ मणयांच्या ग्रंथांत चवथो अध्याय 4:23 चवथो अध्याय 20:3 श्लोक आले म्हणटा पळय मणयांच्या ग्रंथ बऱ्या जतनायेन तुजी मोत तुजें काळीज तुजें अंतस्करण तुवें सांबाळीजे कित्याक तंतू आसात जिवितच्यो झरी प्रेज द लॉर्ड आं ताच्या मोती भितर तुज्या काळजा भितर जिवितच्यो झरी आसात हे कुसडें कस्ताळ येवन तिवितान येवन त्यो जिविताच्यो झरी लगाड काडूंक सोडिनाका देवान दिल्ल्यो पैतात्म्यान दिल्ल्यो जिविताच्यो झरी तुज्या काळजांत जात जिविताच्यो झरी तुज्या अंतस्करणांत जात जिविताच्यो झरी तुज्या तकलेन मतींत जात त्यो जिविताच्यो जगरे झरी वगडाय नाका अहलें कस्ताळ पळोवन अहलें कस्ताळ करंदाय पळोवन पळय नाका बेस्ट थींग डोंट वॉच द टी व्ही तांक कळ्ळें पळया आपरुपिल्लेशें न्यूज आनी पळयल्या वय तें बी बी सी थोडे फटी बी बी सी म्हळ्ळ्यांत एक चॅनल आसा तांत बी बी सींत डॉक्युमेंट्री आनी घालतात बरें आसा तांतूं थोडीं आमची चॅनलां बरीं आसात बरें आसलें पळयत वडिलांनी पळोवन खंयचें चॅनल बरें आं तें भुरग्यांक सांगा जेसवाई तुमी टी व्ही पळया म्हणून भुरग्यांक सोडूं नजो तांकां फ्रिडम दिवं नजो 16-17 वर्सांचो फ्रिडम दिवं नजो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तशें देखून देवाचे उतर आयकले आमी देखून कोरिंथ बरें बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत कोरिंथ घरांत दुसरें पत्र 10:5 दवो अध्याय 5 श्लोक 5 वय सांपाल सांगता आमी दर्जे हर एक चिन्ना जेजूक काल जावची मात्र जेजूक महिमाडची मात्र देवाक महिमाडची मात्र तले आमच्या मतीन बराजे प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमच्या जुजाची हातेरां आमच्या जुजाची हातेरां रक्तमासाची नई रक्तमासाची नई बगार दैवीक सकत असो न दैवीक सकत असली कोटी वा बुरुज नाश करूंक सकतत तसली हां कोटी ओडलोडली ओडलोडले फागोर ओडलोडली बिल्डिंगा ओडलोडली कोटी कोटी हां सगळी वितारका आम्ही नाश करून उडयता हां देवाच्या समजणे विरोध उभारलेले गर्विष्ट पागोर आम्ही कोसलोन घालता हां देवाच्या खुशीवरचे हांव ते बंदडीचे पागोर आम्ही कोसलोन घालता आत्मीक संगतीनी मनशांची सगळी कल्पना कैदी करन क्रिस्ताक आम्ही खाल जाता प्रेज द लॉर्ड कळ्ळें गे केदार क्रिस्त जेजू खाल जाल्यार मात्र आमी पळोवचे सिरियल आमी पळोवचे इंटरनेट आमी पळोवचे वॉट्सॅप आनी आं आनी खाली फेसबूक आनी एक आहा तें फेसबूक म्हणलें वेस उगडोवन जें फेसबूक तांतू पुरो आमी पळयताना खालें म्हणजे देवाक खाल जावचें मात हांव पळयता म्हूण देवाक मानवचें पळयता म्हूण पळयजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हाका कुवेट तावन एकल्यान फोन केलें कोण घेतो रॉनी म्हणलो कुवेट येता म्हणून ताणें म्हजे सर्माव अशें व्हिडियोचेर आनी पुरा म्हजें तोंड पळयल्यार आनी पुरा मस्त वेळ लागता सोमा वेळान म्हणून बसोवन तें आं पिक्चर नासतना उतरां मात्र ताणें ऑडियो मात कर न्हू ताणें एका सायटार घाल्यांत आनी पोर म्हणटा त्या सायटान फुल्ल जाल्यांत खंय एकत्र दिसा ताणें एक सायटान आयकता मात हांव दिसाना हांवें सांगलें सर्मा हांव सांगलें सर्मा ताका संजेर मेळटा तो डावनलोड करता तो पळयल्यार तें चित्रां दिसचें जाल्यार मस्त वेळ काण येता खंय
वो फेसबुकार घालता, तुमी अशें केल्यार त्या रोणीच्या सायटाक गेल्यार तो खंड घालता. ताणें परमिशन विचारलें, फादर तूं खालें सायबा, देवाचे उतार दिवंक परमिशन तूं घाल म्हळें. फादर म्हाका कितलें बरें बघलें, आतां म्हजें ऑफिसान काम करता हें आयकोन, वो धवो सरमांव तुमचो आयकोनसो हांव डावनलोड केल्यात पुरो तुमचो सरमांव, ऑडियो मात घडये भितर आयकोंक जाता कोणाकी म्हणून. तशें प्रेज द लॉर्ड, अशें बरें काम करीचे, प्रेज द लॉर्ड. आतां ताका सांजेचे एका घरा बसतले खंय, पियेतले खंय, पयशे उगडयतले खंय, ह्या म्हयन्यांत ताणें पांच पयशे उगडवनात खंय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी बायले सांगलां तूं ह्या म्हयन्यांत 100,000 दान धर्म कर म्हणात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून आमी देखू सगळें जिवन मान जाय जेजूची चिन्नां मती धरूंक, बरें मात्र मतीन खणूंक, आनी खालसांतल्यो जिविताच्यो जरी वगडना जावंक, एका दिसान दोन दिसान जावचें न्ही, एका दिसा दोन दिसान जावचें न्ही. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. सगळें जिवामाण जाय, कालें जाय सगळ्या जिवांत, सगळें जिवामाण जाय म्हजे, सगळें जिवामाण जाय. एम फ्रा प्रॅक्टीस करूं, अभ्यास करूंक, पी टी उशान गोल्ड मॅडल काडच्या पयलें कितलें प्रॅक्टीस केलें पळया ताच्या दिसारा. तें उरलीं भुरगीं पुरा रब्बराच्या पांय दुखतात म्हणून रब्बराच्या ट्रॅका वयर धांवताना हे रेवे वयर धांवताले, रेवूंक घाल रेवे वयर, रेवे वयर धव्यां पळया निस राहता त्या झाडां मासांक घट जातात अशें. रेवे वयर धांवतालें प्राजीत, तशें पाद्रे पियो कितलें प्राजीत करतलो पाद्रे पियो. तशें म्हाकाय सकाळीं उठोवन शुक्रारा दीस पेपरां पळोवन हांवें आंगूण गेल्या, 6 वर्सां जावन शुक्रार दिसा सकाळींचे हांव पेपर पळयना, पळोवंक ना टी व्ही कशी पळोवना, शुक्रार दिसा पेपर टी व्ही ना. आनी सकाळीं उठ्ठना शुक्रार दिसत तशें हांची आदरली पेपर येयली मुखा पुट्टा जाल्ली चन्न व्हडले विशा बंदिदे म्हणी हांचे म्हाका पळया. प्राजीत केल्यार मात्र जाता, प्राजीत केल्या मात थोडी विशय आनी बरं घट्ट दरखणेचे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमचे पैकी कितली जाणांत शुक्रार दिसा मांस मातली खायनात, प्राजीत करतात, आनी तितले मात न्ही पेपर वाचिनात, टी व्ही पळयनात, हें जावन आसा नीज. त्या दळा आमच्या घरांत हांव न्हू तो कंद काडटा, वो ती माडार बसून तिका नाडूंक जायना न्हे म्हणून शिमटी काण वट्टूक शिमटी काण कणान घालचे. तिच्या कणान जायना, देखून कोणाच्या कणान घालता तो, ताच्याच कणान घालता. आमी हरी एकल्यांनी सैतानाची चिमटी कोणाच्या कणान घालायचे, जतुब्याच्या ते किदें तिच्या ताच्याच कणान, कळ्ळें गे, ताच्याच कणान घालचे बरी करचे वय, कळ्ळें गे. तशें देखून ताका अभ्यास करचे वय. आमी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन, पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमचे जिवामान सगळे अभ्यास करचे. आमी खोटे पळोवन पळय खोटी मिडिया तावन कस्ताळ भितर सोडून सोडिना म्हणून आमी अभ्यास करचे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड.